आपण प्रौढ बाब किती झाले आयज कितें जालें हिंगा आमचे एक हॉटेलान सेक्युरिटीच्या कामाक आसता ते आनी ते आपणाच्या हिंगा ब्रिजा कडेन एका घरान रावतात. सो ते दोग जाण कोण बोट घेवन खाडीन भोंवपाक गेले. ते मातशें कितें बॅलन्स चुकलो कितें जाल्यार दोगूय उदकान पडले. एक सेफ जालो, एक आजून मेळोना. आतां 2 वरां मायज जाले आमी सोदता आनी हांव सोदतां ही स्वता म्हाजी बोट घेवन. पण म्हाका दिसता आतां तो पिड्ड्यार जालो. आतां तशी घाई करून कांय फायदो ना. बट प्रॉब्लम कितें, जेन्ना कोण बुडटा ताबडतोब सरकाराची सर्वीस आसूंक जाय. आनी अशी आसूंक जायना की आतां आमचे फायर ब्रिगेडीचे मनीस येयले ते रिवरान उपना न्ही. रिवरान कोण तरी डायविंग करपी जाय, भितर वचून चॅक करपाक सारकें. सो ते आयज 3 वरांनी कोण आमकां मेळोंक ना. आनी ते आतां ते गोरे मारून पळय सोदपाचें ते बांयत करूं येता. रिवरान डिफिकल्ट. आतां तो थिंगा ड्रावन जाला. तो म्हाका आतां आमी सकला वचून आश्वे सायडीन वचून भोंवून येयले. बट उदकाचो करंट सकला आसल्या कारणान तो खीप आहा तो सांगूंक जायना. सो आतां आमी ट्राय करता हिंगा थोडें डीप उदक आहा तो हिंगा बी उरला जाल्यार चॅक करता. आनी एक बाबू तांकां कितें तरी कोणी सांगलेलें की वचो नाका म्हणून, घेवन बोट बी घेवन हांव तितलो नको कित्याक हांव त्या टायमार नासलोलो. पण तुमी आतां ह्या जाग्यार अशें जर जाता इन्सिडंट जाल्यार तुमी कितें सांगूंक सोदतात? एक्चुली हो जागो तो सेफ. आमचे लोकल फिशरमॅन आमी सदांच भोंवता हे खाडीन. म्हणजे आमकां सगळो ईच एंड एवरी जागो आमी जाणा. खंय डीप आहा खंय डेंजर आहा सगळी खबर आसा. हे भायले आसल्या कारणान तांकां खबर ना. ते खाली हिंगा काम करपी. सो तांकां एक्झॅक्ट खबर ना कितले डीप उदक खंय आहा तें. आनी सांगपाचें म्हणल्यार म्हाका दिसता ते बोट चलोवपाकूय नको आसले. सो ताका लागून हो इन्सिडंट जालो. ओके, थँक्यू. या रॉबर्ट बाब, फायनली तुमी डेड बॉडी सर्च करून ताब्यान घेतले, कितें सांगूंक सोदता? कितें जालें, आमी ट्राय केली आनी आमच्या वांगडा हे फायर ब्रिगेडीचे जायते मनीस आसले. तांणी ट्राय केली पयलीं बट तें जायना आसलें. आनी ते भाशेन आमकां ती बॉडी मेळपाक म्हाका दिसता आनीक आमकां 12 वरां रावचें पडटलें ती बॉडी वयर येवपाक. सो आमकां जाय आसलें तेचे पयलींच ताका कितेंय करून काडपाचो. सो आमी जायते 2 रावंड मारले आमी. म्हाज्या वांगडा म्हाजो कलीग आहा मिंगल फेर्नांडीस, एक्स सरपंच. आनी तें आमकां मातशें डिफिकल्ट पडटालें कित्याक एकलो दोग जाण उदकान वचोंक मातशी रिक्स भिरांत दिसता. सो कोण तरी सपोर्टाक जाय आसलें. सो हांवें आमचे जे लायफ गार्ड आहा तांकां उलो मारलो तुमी मातशें या म्हणून. ते म्हणाले ऑफिशियली आमकां येवंक जायना. बट तेणी ट्राय केली आनी 2 भुरगे आसले. एक आमचो तुजें नांव कितें? दत्ता कोरगांवकर आनी दुसरो आमचो लेस्ली रॉड्रिक्स. आनी जेन्ना आमी लायनीन अशें वचोन चॅक करता तेन्ना तेच्या पांयांक आदावलो तो. मागीर उपरांत आमी रोप घालून हाडलो आनी मागीर आमकां हे आमचे फायर ब्रिगेडीच्या मनशांनी हेल्प करून आमी हाडली वयर आतां. ओके. बट म्हाका एकूच दिसता कितें जाणा, हें जें कितें जाता पळय हें सारकें जायना. ही जी सिस्टम आसा पळय ती तरी सरकारान चेंज करूंक जाय. हांव हो इश्यू फुडें व्हरतलो, आमदाराकूय सांगतलो. कित्याक आतां आमचे इतले ऑफिशियल आसात ते हेल्पाक येयले बट हातून मनीस कमी पडले म्हणटा ते जे डायविंग करून भितर सोदपाक. एक्चुली तें डिफिकल्ट आसलें कित्याक उदक मातशें दाट आसा. सो डायविंग करून तो मेळपाकूय मातसो दिसपाकूय डिफिकल्ट आसलो. बट तरी पूण केन्नाय जेन्ना अचानक कोण येता आनी विदीन हाफ एन आवर वो 15 मिनिट्स कितें ताबडतोब जर येवन ताका हें केल्यार मनीस सेफ जावंक शकता. आयज ऑलरेडी तो डेड जालो बट कांय नजो आमी ताका थोड्या टायमा भितर काडलो. ओके. आयज 2 एक पंच आणि एक सरपंच आणि माजी सरपंच म्हणजे दोघे सर्चिंगाच्या हितून उतरल्यात. कितें सांगूंक सोदता ह्या वेळार तुमी? पळय, सर्चिंगाचे आमी उतारले कित्याक आमकां एक्सपिरियन्स आहा की कितें इन्सिडंट जाल्यार आमी उदकान उडी मारून सोदूं शकता म्हणून आमी देंवले. आतां असल्या कामाक कितें जाता
आतां ते सांगलाच्या भाशेन आमच्या सरपंचान हांगेल्या सगळ्या लोकांक खबर आहा हांगा फिशींगूय करतात ते पूण भायल्या कारणान आहा लागून तांकां कांयच खबर ना आनी ते हांवें एका चेड्या लागीं उलयल्लो तेचे बारबर तो म्हणटा उठलो आनी एके सायडीन हे बॅलन्स गेलो हां एकल्यान एके सायडीन मारली उडी दुसऱ्यान दुसऱ्या सायडीन मारली उडी आनी हो दुसरो आहा तो वयर पवलो ताका तेणें पळोवंक पासून ना आतां एक्झॅक्ट खबर ना तो आतां ते होडयेपणाक उरलो काय व्हांवोन गेलो आमी ट्राय करता जाता इतली मेवलो जाल्यार बरें पळया जाल्यार आमकां रावंक जाय कित्याक असल्या इन्सिडंटाक जर वचना जाल्यार आनी केन्ना वयतले सो ताका लागून आमी आमकां हें खबर मेवतकूच सरपंच आनी आमचो बारबरूच आसले आमी येयले इमिजिएटली हिंगा आनी देंवले हिंगा पळयता हांव ते केन्ना पासून कितें मेवता बाब तूं कितें सांगूंक सोदता आमी जे बोटीन आमचो एक एंटनी भाव तो फिशरमॅन तो डीप सीन फिशिंगाक वयता स्विमींग तो बरो जाणा सो ताका आमी मुद्दाम आपोवन हाडलेलो कितें ट्राय कर म्हणून सो तो आमचे बरोबर आहा आनी दुसरो म्हाजो कलीग आमचो एक सरपंच आनी हांव प्रेझंट सरपंच आतां आमी आनीक ट्राय करतले पळोवया कितें जाता तें. येस या थँक्यू पण ना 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 आयक रे